पंचायती परत एकदा आमचे सरपंच निवडून येयल्ल्याचा विशांत भाई, तशेंच हांव संजीवनी तळेकर उपसरपंचाक बिनविरोध म्हणून निवडून येयल्ले आसा। तशेंच विशांत भाई बिनविरोध निवडून येयल्ले आसा। 3 वर्साचे कारकिर्दीन आमी बरे भशेन काम करीत येयल्ले आसा। आमच्या आमदार गोविंद भाईच्या सहकार्यान आमची कामां फुडें वचत आशिल्ली, पूण मदींच खंड पडलो, अविश्वास ठराव हाडलो आनी परत थोडे दीस आमचें काम 20 दीस आमची बंद आशिल्लें। परत आयच्यान आनी 2 वर्सां उरली आमची, ती आमी बरे भशेन अशी उरलेलीं कामां आमी एकठांय येवन करतलीं। हांव आमच्या पंच वांगड्यांक ते आभार मानता, कित्याक की ताणें आमकां सगळ्यांक आमी एकठांय येवन तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा। अशीच आमी सगळे कामां करून आमची गांवची उदरगत करतली। आमच्या आमदार आसतना आमकां कसलोच भंय ना, आमी सत्याचेर वयतली आनी सत्याचो विजय जातलो फुडें, आनी सत्यमेव जयते। 2 मिनटां समोर वाचली। सरपंच आनी डेप्युटी सरपंचाच्या इलेक्शनाक आयज परत एकदा विशांत नायक म्हणजे अविश्वास ठराव जो म्हाजेर हाडलेलो तो अविश्वास ठराव पास जावन परत एकदा हांव ह्या बिर्की खंडोळा पंचायतीचो सरपंच जाल्लो आसा। त्याच बरोबर म्हाजी डेप्युटी सरपंच ज्या संजीवनी तळेकर तेजे बी अविश्वास ठराव हाडिल्लो आशिल्लो, म्हणून तेवूय बी आयज परत एकदा अनअपोज निवडून येयल्ले आहा। आयज इतलें जें घडलां ताका हांव पयल्यान पयलीं म्हाज्या आमदाराचे आदरणीय श्री गोविंद गवडे हेजे हांव आभार व्यक्त करतलो, कारण ज्या दिसा म्हाजेर अविश्वास ठराव हाडलो त्या दिसा पसून सर म्हाज्या संपर्कांत डेली आसा आनी एकूच उतर म्हाका ते म्हणटाले की तूं कांयच काळजी करूं नाका, कितें आहा तें आपूण पळयतलो। आनी तेच तेजें आयकून हांवें कितेंच करिनासतना हांव सुशेगाद सराच्या संपर्कांत रावलो। आनी आयज जर तुमी पळयता की हांव परत एकदा डेप्युटी सरपंच जालो, सरपंच जालो। त्याच बरोबर म्हाजी डेप्युटी सरपंच जी आसा तिका म्हाका दिसता तिजें एक समीकरण आहा, कारण डेप्युटी सरपंच आनी अनअपोज, कारण ती निवडूनय अनअपोज येयली, फर्स्ट टायम जेन्ना ती डेप्युटी जाली तेन्नाय अनअपोज येयली आनी आयजूय ती अनअपोज येयल्ली आसा। म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आहा की फाटल्या 3 वर्सांक जर आमी पळयलो की बेतकी खांडोळचो विकास आमी कशा पद्दतीन केलो, आमदाराच्या सहकार्यान आमी 9 जे वार्ड म्हाजे आसा ते 9 वार्डांनी बऱ्या तरेचो समतोल विकास आमी सगळ्यांनी केल्लो आशिल्लो। हितून राजकारण आसल्या कारणान अश्यो काही गोश्टी घडटात, म्हणून म्हाका एक तुमकां सांगपाचें आसा की सत्याच्या मार्गार जो कोण चलतलो ताचो विजय हो निश्चितच आसा। आनी त्याच बरोबर त्या सगळ्यांक हांव आव्हान करतलो की कितलेय तुमचेर अडथळे येयले, कितलेय तुमकां जर फुडें तुमचेर कितें प्रॉब्लेम जालो जाल्यार सत्याचो मार्ग तुमी सगळ्यांनी धरप, कारण आयज ना फाल्यां सत्याचो विजय जाता, कित्याक सत्य हें अमर आसता। आयज म्हाज्या 9 पंचांनी म्हाका बऱ्या तरेचो सपोर्ट केलो, ताका लागून हांव सगळ्या पंचांचे आभार व्यक्त करतां। ज्या तरेन फाटल्या 3 वर्सांक जो विकास जाल्लो आसा, सगळ्या बेतकी खांडोळेचे जे आमचे नागरीक आहा तेंच्यांनी सगळो पळयल्लो आसा, तेज्या परस आनी डब्बलीन आमी 2 वर्सां उरल्या ताचो डब्बलीन आमी विकास करतले, इतलेंच ह्या वेळार तुमकां सांगता। परत एकदां हांव आमदार आदरणीय गोविंद गवडे कितें अशें कारण जालें अविश्वास ठराव हाडपाक तुमकां दिसता खंय कमी पडलें? भितूर म्हाका जास्त काही वचपाचें ना, तितून अविश्वास ठराव जालो। तुका हांवें सांगलें हो एक जो विजय आसा हो सत्याचो विजय जावन आसा, ताका लागून त्यो आनी फाटल्यो ज्यो कितें घडामोडी घडल्यो तेजेर आनी म्हाका कांय उलोवपाचें ना, पूण एकूच सांगतलो सत्याचो हो विजय सदांच जातलो। 2027 जेन्ना येतले तेन्ना आमदार जो आमच्या सत्याच्या वाटेर वयता, म्हाका दिसता 27 सुद्दां परत एकदां आमचो आमदार निवडून येतलो ह्या वेळेचेर हांव म्हणटालो। परत एकदां सगळ्यांक
देव बरें करूं म्हणटा म्हाज्या फाटल्या जो 15-20 दिसाचो जो एपिसोड जालो तितून म्हाज्या बरोबर खूब जाण म्हाज्या बरोबर फाटल्यान उबे आशिल्ले, खास करून नागेश बाब, मयुरेश बाब, किशोर बाब हे खूब जाण म्हाज्या बरोबर फाटल्यान रावले, म्हाका धीर दिवपाक ते रावले. संदीप परब आसतलो, केन्नाच तेंच्यांनी म्हाका अविश्वास थारावेलो आमी तूं खचून वचपाची गरज ना अशें कांयशे ते आमकां सदांच सांगतले. आनी तेका लागून म्हाका दिसता तेंचे हांव चड करून आभार व्यक्त करतलो. बाकीचे सगळे पंच मेंबर जेंच्यांनी आयज म्हाका हांगा सपोर्ट केलो तेंचे हांव आभार व्यक्त करता. आनी हाय कॉंग्रेच्युलेशन्स टू माय डेप्युटी सरपंच संजीवनी तळेकर, ते बी आज परत एकदां बिनविरोध निवडून येयले. इतलें सांगता म्हाजे दोन मित्रांसोबत. ना तुम्ही उलया डायरेक्ट. विलेज पंचायत बेतकी खंडोळा ह्याच्या आत्ताच जाल्ल्या निवडणुकीक म्हजे सरपंच श्री विशांत बाब नाईक आणि म्हजे उपसरपंच बाय संजीवनी तळेकर यांच्या संपूर्ण बेतकी गांवचे स्वाभिमानी आनी अभिमानी त्याचबरोबर म्हज्या प्रिय मतदारसंघाच्या वतीन हांव तांचे दोगांचे मनापासून अभिनंदन करता. जशें विशांत बाबान म्हणिल्लें आसा, सत्याचो हो विजय जाताच जाता. म्हाका दिसता ही तंतोतंत ताणें उलयल्लें वाक्य जें आसा तें खरें ठरिल्लें आसा. प्रत्येक मार्गाचेर अडथळे आसतलेच, पण ते अडथळ्याचेर मात करपाची कापस्ताद आमच्याय भितर आसा आनी आमी ते पावलो पावली आजच सिद्ध केल्ले आसा. हांव बाकीचे तेंचे बरोबर निवडून आयिल्ले पंच जे आसात त्या पंचाचें हांव सगळ्यांच्या मनापासून अभिनंदन करतलो. आणि हांव इतलेंच म्हणटलो, ज्या मतदारसंघान गेली आमी 8-8.5 वर्सां सातत्यान काम करता. प्रत्येक आमी मान सन्मान दिवपाचो प्रयत्न करता. बरेचशे जाणांक मान घेवपाचें एखादें नासना, ताका आमी कांय करपाक शकना. पण हांव म्हणटलो प्रत्येक मनशाची वळख जी आसता ती प्रामाणीकपणाचेर आसता, निस्वार्थपणाचेर आसता. आनी म्हणूनच आजचो हो विजय जाल्लो जो आसा, विशांत बाबाचो विजय जाल्लो आसा, आज संजीवनीबाई तळेकराचो विजय जाल्लो आसा. म्हाका दिसता इतिहासांतली ही म्हाका दिसता पयलेच फावट आसतली ज्या वेळाचेर खास करून बेतकी खंडोळा अविश्वास ठराव हाडून तेच लोक परत सरपंच आणि उपसरपंच जाल्ले आसा. हे कितें सांगता की विशांत बाब नाईक आणि आमच्या संजीवनी बाय तळेकर हांणी बरे तरेचे काम करतात आणि तांकां बरे तरेची काम करपा खातीर आनीक संदी दिवपाक जाय. हे आज ह्या एकंदरीत एपिसोडांतल्यान आज निर्माण जाल्लें आसा. हांव जे ज्यांनी आमकां वायट म्हणलें तेंचे सुद्दां आमी खूब उपकारी आसा, आभारी आसा. घडी एखादे आमचे चुको घडल्यो आसतल्यो, ते चुको सुदारपाचो आमचो हो एक वेळ आयिल्लो आसतलो. पूण आमी सगळें घेवन मुखार वतले. आमी कोणाक हो म्हजो न्ही तो तुजो न्ही अशें आमी केन्ना म्हणपाक शकना. कारण पत्रकारांक तरी खबर आसा की आज पर्यंत 8.5 वर्साच्या कारकिर्दीन जे हांगसर पंच जाले, जे लोक विरोधक सुद्दां आमचे बरोबर आशिल्ले तांकां आमी आपलेपण करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. ह्यान फुडें आमी तेंच करतलो. कारण देवाचे आमी खूब उपकारी आसा. खास करून आमचे ताजी ताणें म्हणिल्लें आशिल्लें आमी सकाळी कामाक्षी माईचो, सातेरी माईचो, गणपती, कटमगाळ दादा आनी बाकी सगळे आमचे देवदेवतांचो हांव खूब मनापासून पयलू त्यांनी दिल्लो आशिर्वाद हो खूब म्हत्वाचो आसा. आनी बरे तरेचें काम करपा खातीर आमी सातत्यान वावरतले हेंच ह्या वेळाचेर हांव म्हणटा. कोणाची उणी दुणी काडिनासतना हांव म्हणटलो की आमी लोकसेवे खातीर आमी जन्म घेतिल्लो आसा. ती लोकसेवेचो व्रत आज आमी आमच्या पदराक बांदिल्लो आसात. आनी म्हज्याच न्ही तर म्हजे सगळे म्हज्या इलेक्टेड जे रिप्रेझेंटेटीव आसात तेजे बरोबर म्हजे कार्यकर्ते जे आसात ते खंयच खचून वचपाना, तांचे निराशेचे वाटेचेर खंयच ना. आनी हेंच म्हाका दिसता आजचें हें एक ज्वलंत उदाहरण जावन आसा. परत एकदां हांव विशांत बाब आनी आमच्या संजीवनीबाई तळेकर आनी एकंदरीत जेणीन आमकां तेंको दिल्लो आसा तांच्या हांव मनापासून आभार ह्या नात्यान हांव उपकार आठयतलो. आनी तुमकां सगळ्यांक हांव म्हज्या प्रत्येक मतदारांक हांव धन्यवाद म्हणटलो की तुमी म्हजे बरोबर सातत्यान उबी आसात आनी मुखारू आसतलीं अशें हांव अपेक्षा बाळगितां. सगळ्यांक देव बरें करूं. तुमचो पोर्टफोलियो गेलो, मिनिस्ट्री गेली, त्या उपरांत एकार एक पंचायत खंय तरी उडोवपाचो एक हें तयार जाल्लो म्हणटा. आनी पयली सुरवात जाल्ली ही बेतकी खांडोळेच्यान. म्हणल्यार रोखडोच पळय तुमी कॅबिनेटांतल्यान भायर सरले, रोखडोच हें हाडलो, अविश्वास ठराव हाडलो. आनी सगळ्यांचो एक समज आसलो की एक पंचायत आतां खंय तरी उडयत वयतले अशें म्हणून. तुमकां कितें दिसता, अशें कोणें हें चालू जाल्लें काय बारें काय म्हणून? पक्षाचे एकनिश्ठ सेवक जावन आसा
आणि हे एकनिष्ठ जनसेवक आम्ही काम जेन्ना वेळाचेर करतात तेन्ना आमी मतदारांचे हित आमी पळयतात. पक्ष तेन्नाच मोठो जातलो जे वेळाचेर ह्या एकनिष्ठ सेवकांक किंवा ज्यांनी कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा, ज्यांनी प्रत्येक सरकार घडोवपा खातीर किंवा बाकीची सगळी रचना लावपा खातीर जी कंट्रिब्युशन दिल्लें आसात, म्हाका दिसता तेजो आदर करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. एकंदरीत ह्या गोश्टींतल्यान जाल्लें आहा. घडये एखादें दिसता आसतलें की बरेचशे जाणांक की आमी म्हजे बरोबर सरकारान फक्त 12 मंत्री आसा, बाकी सगळे आमदार आसा, त्या आमदारां बरोबर हांवूय आसा. आनी आमी हेजे पयलू म्हणिल्लें आसा की आमचे कडेन मंत्रीपद असलें आनी आमदार असलो हितून फरक कांय पडपाना, कारण आमी काम करणाऱ्या पैकी आसात. आमी खुर्चेची गरमी घेणाऱ्या पैकी न्ही, आमी तळागाळान वचून काम केल्लें आसात. हें पुरेपूर सगळ्या म्हज्या प्रियोर्चाच न्ही, आख्ख्या गोंयच्या काणकोण ते पेडणे पर्यंतच्या लोकांक खबर आहा. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्या वेळाचेर आमी अशे तरेचे आमचेच लोक ज्या वेळाचेर आमचेचेरूच घालो घालतले, तो कुराड्याचो घाव हो तेंचेरूच पलटतलो हें आजच्या ह्या इतिहासान आज दाखोवन दिल्लें आसा. हांव चड कांय उलयना, इतलेंच म्हणटा आमी सगळे एकठांय रावन आमी ह्या मतदारसंघान काम करपाचें आसा, इतलेंच हांव सांगता. सगळ्यांक